स्टाफा कितें शॉर्टेज आसा तेज्या बद्दल कितें सांगपाक सोदतलो? एक्चुली आतां कोवीड सिच्युएशन चालू आसल्या कारणान आमच्या डेप्युटी कलेक्टरान आमचो 5-6 स्टाफ डेप्युट करून घेतलेलो आसा. हांवें ऑलरेडी रिक्वेस्ट लेटर फॉरवर्ड केला कलेक्टराक की ऑलरेडी आमचे फायनान्शियल कंडिशन सारके ना आनी टॅक्सेशनांतले 4 स्टाफ तेंच्यांनी घेतलेले आसा. आमचे टॅक्निकल सेक्शन पॅरलायज जाल्लेले आसा, ते वर्किंग ना, ताका लागून म्युनिसिपालिटीचो इनकमूय येवपाक खंय तरी त्रास जाता. हांव रिक्वेस्ट करतां की आमच्या मिनिस्टरांक, चीफ मिनिस्टराक की तेणी हेजेर लक्ष दिवचें. सपोज हांव म्हणिना की ते सारकेच तेंचे स्टाफ दिवपाकूच जाय, पूण बाकीची खुबशीं डिपार्टमेंटां आसा, PWD डिपार्टमेंट आसा, रजिस्ट्रार आसा, तेंचे कडल्यान स्टाफ घेवचे. आमची म्युनिसिपल आमची इमर्जन्सी सर्वीस आसा आनी खंय तरी फायनान्शियली आमची म्युनिसिपालिटी सारकी नासल्या कारणान आमकां पेमेंट करपाक त्रास जातलो. म्हाका दिसता आजून 1 रुपया सुद्दां आमकां इनकम येना, कित्याक फायल आमची इनवर्ट जायना, चारूय स्टाफ ना, फूल एक सेक्शन पॅरलायज जाल्लेलें आसा. ताका लागून हांव रिक्वेस्ट करतां की आमच्या मिनिस्टराक, आमच्या चीफ मिनिस्टराक आनी आमच्या लोकल MLAक की हेजेर खंय तरी सुटावो काडचो आनी आमचे जे स्टाफ येल्लेले आसा ते तेणी परत हाडचे आनी आमचे वर्किंग करचे म्युनिसिपालिटीन. सपोज हांगा वर्किंग जायना जाल्यार खूब इवन टॅक्निकलान त्रास आसा, गॅरेजींतले स्टाफ आसा, आमचे लेबर घेतलेले आसा, हितूर आमकां सर्वीस दिवपाक मेळना. समज सॅनिटायज करपाक जाल्यार आमकां लेबर शॉर्टेज आसा आनी पावस इतलो पडलेलो आसा, सगळे कडेन चोकोप जाता, लेबर धाडचे पडटा, ग्रास कटींग जाल्लेलें आसा, चवत लागीं पावलेलें आसा, ताका लागून खंय तरी लेबरूय शॉर्टेज जाता आनी हांगासर इनकमाकूय आमच्या म्युनिसिपालिटीन प्रॉब्लम जाल्लेलो आसा. ताका लागून हांव आनी एकदां रिक्वेस्ट करतां आमच्या एडमिनिस्ट्रेशनाक की तेणी खंय तरी हेजेर सोल्युशन काडचें आनी आमचो स्टाफ आमकां परत दिवचो म्युनिसिपालिटीक.